नमस्कार. हांव एलिना फेर्नांडीस सगल्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार दिता. आयज बागयोन झुजेची परब. सांजुजे जावन व्हरता सगल्या कुटुंबाचो आस्कारी जिवितांत आनी मरणाच्या वेळार. सांजुजे जशे पवित्र गोऱ्याब्याची तुवें राखण केली तशेंच सगल्या आमच्या गोऱ्याब्याची राखण तूं कर. तर आतां आयकात हांवें बरयल्ली एक कविता. कवितेचें नांव जावन आसा धाकटुलो म्हजो गोराबो. तर आयकात कविता धाकटुलो म्हजो गोराबो. 1960 ह्या वर्सा 16 जुलयाचे पावसाचो दीस आसलो. तिसवाडे आनी बार्देस दोग गोरेब्यांचो एकवट जालो. दोमिंगोश आनी शिकितान काजाराचो साक्रामेंत जोडलो आनी म्हजो ल्हानसो कुटूंब जल्मलो. बाय म्हजो एम्प्रेगाद इम्प्रेस नॅशनल ह्या खात्यान ताची नोकरी आसली. माय म्हजी घरच्या कामान हातबोट लायताली. थोड्याच वर्सांनी हांव ताची मालगुडी धूव जल्मली. म्हज्या फाटल्यान आनीक 4 भुरग्यांची लायन लागली. आदल्या तेंपार आवय बापूय भुरगीं देवाची देणी म्हूण घेतालीं. म्हज्या मायन पायन 5 भुरग्यांक मोगान वाडयलीं. एकामेका सोबे मोय मोगान चलोवंक शिकयलीं. आतां वाडोन व्हडलीं जावन जण एकल्याच्या संवसारांत घुस्पटलीं. एका भावान म्हज्या पाद्रीपणाच्या आपोवण्यांक पालो दिलो. पाय म्हजो खूब दुखांनी रडलो. पूत आपल्या नोदरी भायर गेलो म्हूण चड कोंतवलो. मायन म्हजे काळजीदारपणान ताका धीर आनी तेंको दिलो. हांव काजार जावन म्हजो गोराबो घडलो. वर्सां भितर आवयचो दर्जो म्हाका मेळ्ळो. बाबा आनी बाय दिवन देवान आमचो औंडो पुरो केलो. आवय बापूय आनी भुरगीं हो आमचो गोराबो धाकटुलो. जेजू मारिया आनी जुजे भाशेन बापा कोर हो आमचो गोराबो. सदांच तुजे सावळेन जिवंक होच आवंडो आमच्या काळजाचो. फावो कोर मोग आनी एकवट त्रित्वे सारको आनी ओतोय आशिर्वाद तुज्या देण्याचो. देव बरें करूं. सजमता सगल्यांक तुमकां ही म्हजी कविता आवडली म्हूण. कोंकणी उलय लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM साऊथहॅम्प्टन UK. मोग आसूं दी.